देव दिसू तुमकां समेस्तांक जेजू म्हणटा हांवूच वाट हांवूच सत हांवूच जिवीत आणि मुझे शिवाय बापा लागीं वचूंक दुसरी वाट ना म्हणून जेजू क्रिस्त ताच्या 11 जाणां शिसांक तांतूं जुदास ना कित्याक तो घातान पारादीन करूंक गेला ताच्या अखेरीच्या जेवणार जेजू सांगून आसा ताच्या मरणाची घडी लागीं आयला ताचो मोग तो व्यक्त करूंक येता त्या क्रुसाच्या मुळी रावूंक थंयसर कुर्सार मारूंक थंयसर कश्ट सोसूंक तो मुखार वेतेत आसा तो कुरीस वोवूंक तो वेतेत आसा ते बिणगे पळोवन सोसूंक वेतेत आसा पूण तें तो पळयना बगर त्या शिसांक तो सांगता हांवूच वाट दुसरी वाट ना हांवूच सत हांवूच जिवीत तुमकां जावन आसा जर तर म्हजे शिवाय तुमकां बापाक वचूंक दुसरी वाट म्हणून कोणी सांगता जाल्यार दुसरी वाट ना म्हणून आज आमकां तो जागोवन आसा कित्याक आदांतावन आमी सकड होगडायले भाव भयणीनो सर्गींची वाट बंद जाली आनी पातकी आमी जाल्या पातक्याक आनी सर्गींच्या देवाक पवित्र देवाक सांगाता रावूंक जायना देखून जेजू क्रिस्त ह्या संवसारी जल्मलो मोरूंक म्हणून तो तयार जालो मोरूंक म्हणून ह्या संवसारी तो जियेलो आम्हा सर्वांच्या पातका खातीर मोरूंक म्हणून ताणें थंयसर जिवीत विंचलें मात्र न्ही हर एकल्याचो ताणें तो मोग केलो आनी तो मोग व्यक्त करूंक कसो ह्या संवसारी तो आयलो वय थंयसर कोरिंदरांक बरयल्ल्या पत्रांत तो सांगता हो बावार्थ तुमकां शुभ वार्ते मुखांत रायला ती शुभ वार्ता ही जावन आसा जेजू क्रिस्त पवित्र ग्रंथा प्रकार जेजू क्रिस्त आमच्या पदकां बसत मरण ताणें स्वीकार केलें आनी ताका समाधी केलो आनी पवित्र त्या पुस्तकाच्या प्रमाणेच तिसऱ्या दिसा तो पुनर्जीवन जालो ही जावन आसा बरी खबर आज भाव भयणीनो ही बरी खबर शिसांक मात्र न्ही आमकां जेजू क्रिस्त सांगून आसा जर तर तुमी दुसरो वाटो सोदल्यात जाल्यार सर्गाक वचूंक दुसरी वाट आसा दुसरी खंयची वाट ना भाव भयणीनो ह्या संवसारांत जायते सांगूंक पुरो धर्म सांगूंक पुरो दुसऱ्यो वाटो आसात पूण देवाचे उतार सत जावन आसा जेजू सत जावन आसा आनी तो म्हणटा जर तर म्हाका तुमी पातयेतात हांवूच वाट हांवूच सत हांवूच जिवीत तुमच्या पासत हांव ह्या संवसारी आयला तुमच्या पासत हांवें कश्ट सोंसल्यात तुमच्या पातका पासत हांव कुर्सार मेला तुमच्या पातका पासत हांव समाधी जाला पूण जेजू क्रिस्तान म्हज्या कुडींत थंयसर पाताक नातले वरवीं तिसऱ्या दिसा हांव पुनर्जीवन जाला आनी ह्या जेजूचेर जर तर तूं पातयेणी दवरिना जाल्यार खंडीत तुका सर्गींचे राज ना बावार्थ तुजें थंय उपजना पूण आज आमी बावार्थी जावन जियेचे म्हणून बापाची खुशी जावन आसा देखून जेजू क्रिस्ताक आम्हा सर्वां पासत ताणें बलिदान दिलां दुसरे कोणी आमच्या पासत बली जावना भाव भयणीनो कोणी आमच्या पासत रगत वरोवना भाव भयणीनो बगर जेजूनच ते रगत वरोवन आमकां ताणें मोला घेतलां तर भाव भयणीनो आज जेजू क्रिस्त वाट जावन आसा त्या वाटेन चलत आसतना मात्र आमकां सत जाणां जावंक जाता आनी सत आमकां सुटका दिता मात्र न्ही आमकां नवें जिवीत दिता आनी त्या नव्या जिवितांत बावार्थाच्या जिवितांत जियोंक आम्हा सर्वांकी आपोवणें आसा आमेन